हॅलो गायज, गुड मॉर्निंग. कशी आसात? गुड आफ्टरनून ॲक्च्युली 3 जाल्या आणि जस्ट व्लॉग स्टार्ट केला. होप तुम्ही सगळी बरी आसतली. हांव बी बरी आसा. वेलकम करतात तुमकां सगळ्यांक माझ्या चॅनलाचें जेचें नाव आसा कोवन क्रिएशन 2.0. सो दिवसाच्या व्हिडिओ म्हाका खूब तुमचो मोग येयलो, खूब कमेंट्स येयले आनी बरें दिसलें खंय सगळ्यांक पळोवन आमचो व्लॉग. सो थँक्यू तुमकां सगळ्यांक. आनी हो जो दिसता पळय तो ॲक्च्युली हत्ती, पण बायन ताका बसयला. ते म्हणटा तो गणपती आनी ताणें ताका नांव बी दवरला कार्तिक गणपती. कार्तिक म्हणजे ताचो भाव आनी गणपती अशें ताका नांव दवरला तेणें. आनी बसलेले हांव एक डेजर्ट खावपाक. तो डेजर्ट पळय सोंपलेलो आसा. सो तेजी तुमकां रेसिपी शेअर करता. पळयात तुमी रेसिपी. सो हे हाफ के गाजर हांवें इंस्टामार्टांतल्यान ऑर्डर केलेलें आनी इंस्टामार्टाचेर बरे रेटीन गावल्ले म्हाका अरावंड 27 रुपीज आनी बरें आहले बीन, फ्रेश आसले. सो आतां हांव किसून घेता आनी किसून पळया तुमी सामकी फूल कढाई भर जाला, कित्याक हे ज्युसी अशें आसता न्हू, सो ताका लागून. आनी बरें अशें कलर बीन बरो आहा तेंचो. सो हो न्हू स्लो फ्लेमीरूच दवरपाक जाय. आनी हो जो रेड कलर आसा पळय तो मागीर न्हू असो लायट असो ऑरेंज कसो कलर जातलो. सो एक लो फ्लेमीर न्हू स्लो अशें स्टर करीत रावपाक जाय. सो तुमी पळोवपाक शकता काय, लायक कंटेनर फूल आसता आनी स्लोली तो रिड्यूस जायत वयता. ओके, सो हांवें हांगा घी घालून घेतला. ऑलमोस्ट हाफ कटोरी घी घातला हांवें. आनी हांवें हांगासर यूज केला अमूल प्युअर घी. सो घी घालून आतां हांव ताका बरो रोस्ट करून घेता. सो तुमी पळोवंक शकतात खूब घी घालून बरी अशी शायन कशी येयल्ली आसा. आनी मातसो ताका रोस्ट करपाक जाय. सो लो फ्लेमीन सारकें एका 45 to 1 hour लागता फूल गाजराचो हलवो जो आसा पळय तो रेडी जावपाक. सो हांवें हांगासर अरावंड 250 ml मिल्क घेतला. सो ते बरें गरम करून घेता. मेनवायल जो हांगासर म्हजो गाजर आसा पळय तोय बीन हांव हांगासर रोस्ट करून घेता. बॉयल जालें सो तितून हांवें घातला केसर. तो बरो असो मिक्स करून घेतले सो दॅट ताचो जो कलर आसा पळय आनी अरोमा आसा पळय तो मिक्स जातलो. आनी तितून केसर मिल्क जे आसा पळय ते घालून घेतले आनी अशें बरें मिक्स करून घेता. आनी मागीर तितून एड करता हांव ड्रायफ्रुट्स. सो हांवें हांगासर घेतला काजू, बदाम आनी पिस्ता. हे पिस्ता सो ते हांव न्हू कट करिनासतना अशें डायरेक्ट घालता सो दॅट ते खूब जावनी. आतां हांव हें कवर करून मातशें अशें कूक जावपाक दवरता. आनी देन हांव तितून मिल्क मेड आनी शुगर जी आसा पळय ती एड करता. आनी तितून हांव आनी एक सिक्रेट इंग्रेडियंट घालतलें. सो टील एंड व्हिडिओ पळया. ऑलमोस्ट मिल्क आसा पळय म्हाजें तें ऑलमोस्ट ड्रेन जाल्लें आसा. आनी कंटेनर बी तुमी पळोवंक शकता लायक कितलो आसलो आनी लेस दॅन हाफ जाला. सो आतां टायम आसा तितून घालपाचो शुगर. सो हे जे गाजर आसता पळय रेड ते ऑलरेडी स्वीट आसता आनी आमी चड शुगर खायना. सो जितली रिक्वायर्ड आसा पळय तितलीच घालून घेवपाक जाय. सो घालपाक मेळटा तुमकां. सो शुगर घातल्या उपरांत शुगर सगळी डिजॉल्व जातली. नेक्स्ट हांव घालता तितून मिल्क मेड. ओके, मिल्क मेड आसा म्हजे कडेन आनी आतां न्हू अशें मिल्क मेड अशें येता. सो पयलीं जें कितें करता तें ओडटालें बीन. सो हें बरें लीड लावन अशें दवरूं शकता. आनी यूज करचे पयलीं एक्सपायरी डेट सदां चॅक करा. सो हेका आसा टायम 2 म्हयन्याचो. सो घालता तितून. सो मिल्क मेड आतां घातला हांवें बरें मिक्स करता. एंड मातशें अशें आटलें ना आनी तितून म्हाजो जो सिक्रेट इंग्रेडियंट आसा पळय तो घालता. ऑलमोस्ट जाल्लो आसा न्हू हो आसा म्हाजो सिक्रेट इंग्रेडियंट दॅट इज सॉल्ट. अ पिंच ऑफ सॉल्ट घालपाक जाय तेची टेस्ट एनहान्स करपाक. आनी स्वीट डिशान तुमी जेन्ना सॉल्ट घालता पळय एक वेगळी टेस्ट येता. सो हो हॅक तुमी मुद्दम ट्राय करून पळया. आनी म्हाजो आतां गाजराचो हलवो रेडी आसा. हो तुमी हॉटूय सर्व करूं शकता आनी कोल्डूय सर्व करूं शकता. सो हांव आतां दोनूय वाटेन ट्राय करतलें. थोडो आतां म्हाका इल्लोसो खावन घेतलें आनी रिमेनींग जो आसा पळय तो एका कंटेनरान घालून रेफ्रिजरेट करून घेतलें सो दॅट कोल्डूय हांव खावूं शकता. कित्याक दूद घातला तेच्या कारणां खातीर गौतम खावचो ना. मे बी लायरा खावं शकता. सो ताका लागून सो हो जाल्लो आसा. गॅस बंद करून घेता आनी हांव एन्जॉय करता.
हो पळयात हांव गरमा गरम केला हांवें आनी खावन घेता. हे जे कंटेनर आसा पळय ते गौतमाच्या आतीन दितलेले फॉर हल्दी कुकूम, सो आमकां डिजर्ट खावपाक बरें पडटा. आसा माय टायप ऑफ स्वीट टूथ. सो कशें आसता गायज, ज्या वेजिटेबल ऑर फ्रूट ज्या सिजनाक अवेलेबल आसता पळय ते शक्यतो ते त्या सिजनान खावपाक जाय. फॉर एग्जांपल आतां हे रेड गाजर जे आसा पळय ते फेब्रुवारीन सोंपता, डिसेंबर नोव्हेंबर डिसेंबरान अशें ते येता. नोव्हेंबर डिसेंबर जान फेब म्हटल्यार ते आतां येवपाचे बंद जातले. सो म्हाका टायमूच गावूंक नासलो गाजराचो हलवो करपाक. एकदां केल्लो हांवें पूण तो खुबूच कमी आसलेलो. सो आतां म्हाका टायम गावलो आनी अवेलेबल म्हणजे इंस्टामार्टा वयल्यान हांवें ते ऑर्डर केले. आनीकूय खूब वस्तू जाय आसल्यो, सो सडनली म्हाका ते दिसले, सो ऑर्डर केले. म्हटल्यार आनी चान्स गावचो ना, सो केले आनी हें केलें. आनी आतां पळय मँगो येतले, सो मँगो कंज्यूम करपाक जाय. मागीर जॅक फ्रूट अशें जे सिजनाक ते फ्रूट मेळटा वा वेजिटेबल मेळटा ते कंज्यूम करपाक जाय. सो तेन्ना ते पचताय बी आनी तुमी ते स्टोर करून म्हणजे मागीर बीन खाल्ले न्हू तितले ते अशे म्हणजे डायजेस्ट जायना, पचना हांगा. सो तशें आसता. आनी आयज थर्सडे आसा आनी आमच्या नेबरांचो काल बर्थडे आसता, सो बायक तेंच्यांनी एक बुके दिल्लो. सो ते तेच्या वांगडा खेळटा आनी बरी फुलां आसली, दाखयता तुमकां. सो ही पळयात बरी आसली फुलां, खूब डिफरंट कलरांची. थोडी ऑलरेडी पिड्ड्यार जाली, सो ती हांवें भायर उडयली आनी इतली अशी बरी आसली ती हांवें वाजान घालून दवरलेली. बायन ती सगळी काडली, परत आतां वाजान घालून दवरता.